गोंयच्या दर्यादेगांचे सध्या पर्यटकांची तशेंच गोंयकारांची मोठी गर्दी पळोवपाक मेळटा। ह्या सप्तकात गूड फ्रायडे आणि विकेंड आशिल्ल्या कारणान देशी तशेंच विदेशी पर्यटक व्हडा प्रमाणात गोंयात आयल्यात। ह्या शिवाय गरमेचे प्रमाण वाढिल्ल्यान गोंयकारांची पावलां दर्यादेगेच्या दिशेन आयल्या। त्या खातीर सध्या दर्यादेगांचेर सध्या व्हडा प्रमाणात गर्दी पळोवपाक मेळटा। महत्वाचे म्हटल्यार पर्यटकांचो आंकडो वाढिल्ल्यान महामार्गाचेर लेगीत गाडयांचो आंकडो वाढला। गोंयांत, कर्नाटकांत, महाराष्ट्रांत तशेंच पंजाब, चंदीगड आनी हेर राज्यांतले देशी पर्यटकांच्यो गाडयो दिश्टी पडटा। तशेंच विदेशी पर्यटक लेगीत दर्यादेगेंचेर भोंवडेक आयिल्ल्याचें चित्र दिसता।